आयतारा मया गोमंतक गोसेवक महासंघ सिकेरी गोशाला हंगसर शेतकारी शिबीर जाले। ह्या कार्यावळीक शेती विशयाचेर चर्चा जाली। आरडीएक्स गोवा खातीर मयेच्यान चंदू मांद्रेकार। खरेंच मनांतल्यान एक सोशल वर्क जालें, बट एक एक्चुली स्पिरिच्युअल काम इट सेल्फ इज सर्विंग द अशें जी मन जात आसता तांकी, कित्याक तांकांय एक भावना आसता ती तांची एक्सप्रेस करून तांकांय समजना, पूण जेन्ना एक मनीस स्पिरिच्युअली तांकां समजूंक शकता तेन्नाच हें एक देवाचेंच काम आसता। म्हणून आमी आतां तुमचे तांचे हांकां एक ल्हानशें आमचें कंट्रिब्युशन करतात, बिकॉज एक गोशाला आनी एग्रीकल्चर जे एनिमल हजबंड्री इन सायंटिफीक टर्मिनॉलॉजी म्हणटात आनी एग्रीकल्चर ऑलवेज गो हँड इन हँड, कित्याक एग्रीकल्चर आमचें जर ऑर्गेनिकली जालें आनी जें कितें फॉडर तयार जाता तें जर गोरवांक ऑर्गेनीक फॉडर म्हणून मेळ्ळें जाल्यार जीं गोरवां आमकां दूद दिवंक शकता तें हेल्दी आसतलें आनी आमच्या पोटान दोनूय हेल्दी जातलें, तेन्नाच आमचें गोंय एक्चुली वयर सरतलें। बिकॉज आमचें बेजीक गोंयान जें आशिल्लें त्या कालूच वाचतालें आनी तें सुद्दां आतां येतना आमचे साधक वंदना देसाय ताकाय सांगतले की आमी एक ल्हान असो एक व्हिडियो तयार करपाक जाय बिफोर शिव्योक जे दाखोवचे पयलीं आमचे गोंयचे ऑक्युपेशन कितें आशिल्लें हें आमकां मातशें एक गर्व आसपाक जाय की आमचो बेजीक ऑक्युपेशन ऑफ गोवा वॉज ऑलवेज एग्रीकल्चर। म्हणून आमकां ही ल्हान ल्हान गांवांनी एक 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 जाग्यांनी ल्हान ल्हान देवळां दिसतात, हीं देवळां एक्चुली कितें ती इट इज स्पिरिच्युअलूच आशिल्लें। म्हणून गोंयाक दोनूय रिलीजनांनी मानलां की गोंयां आमची काशीच अशी पयलींचे लोक धरताले आनी दुसऱ्या रिलीजनाच्यान तेका रोम ऑफ द इस्ट म्हणटाले, कित्याक गोंय इट सेल्फ इज कम अप स्पिरिच्युअली आनी स्पिरिच्युअली म्हणजे कितें फक्त देवाचें केलां म्हूण न्ही, पण एक एक मनशान जर आपले एनवायरमेंटा खातीर जर बरें मनांतल्यान केलें जाल्यार बरेंच मेळटलें, पूण कित्याक जेन्ना पोटान मेन घालूंक जाय तेन्नाच आमी उलोवंक शकतात। उपाशी उरली जाल्यार सगळ्या इज द बॅकबोन ऑफ गोवा आनी म्हाका भुरग्यांपणानसून एग्रीकल्चरा कडेन मातसो झाड पाला कडेन मातसो चड हें आसा, थोड्यांक जनावरांचे कडेन आसता, जनावरांक आवडटा म्हाका पूण लायक मी बी व्हेरी फ्रँक, पूण झाडांचे कडेन मातसो संबंद भुरग्यांपणानसून चड आसा।